Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Erkan Jesu. Erkan Jesu. Oglap Jesu. Oglap Jesu. Maiman Jesu. महिमा Jesu. Stuti Jesu. स्तुति Jesu. Vandan Jesu. वंदन Jesu. Aradan Jesu. आराधन Jesu. Hallelujah. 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 भावा बहिणींनो, दुखी सैबिनीचे मिस्तर या दिसांनी आमी नियाळ करनासाव सलवी म्हणटाव आमी मोरयेचे 7 दुखीचे मिस्तर मनशा कुळा खातीर तिणें केल्ले 7 सॅक्रिफायस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 बाबा बहिणींनो, आमचो देव सॅक्रिफायस करचो देव. सॅक्रिफायस घेवचो न्ही. आमच्या देवाक मनशाच्या सॅक्रिफायसांची आशा ना, पूण आमच्या देवाक सॅक्रिफायस करच्यांत संतोष. जो हांव सवांजल आमकां सांगता, अध्याय 3 वाक्य 16. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्या आस्पताक ताणें आमचे खातीर दिलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 बाबा बहिणींनो, येदो व्हडलो सॅक्रिफायस देवान केलो आपल्या पुताकच आमचे खातीर दिवचो. आनी त्या पुतान आनीक परतो सॅक्रिफायस केलो. जो सवांजल अध्याय 15 वाक्य 13 आमकां सांगता, एका इश्टान आपल्या इश्टां पासून मोग दिवंक आपले सॅक्रिफायस त्याग करचे वरनी व्हरतो मोग दुसरो ना. एक इश्ट आपल्या इश्टा खातीर त्याग करता, ताजे व्हरतो मोग दुसरो ना. आनी तोच जेजून केलो. त्या समयान आमचे खातीर आपणाकच भेटोवन दिलो. पुरतो सॅक्रिफायस कालवरीच्या दोंगरार आपल्या रक्ताचो निमाण तेंबो पर्यंत बाबा भयणी कितेंच बाकी दवरलें ना. सोम्यान सकट दिलें. आनी कितें बाकी आसलें? आपलो जीवच दिलो. आपले रक्ताचे तेंबे मनशा कुळा खातीर परते वारयले. आपली कूड पिटो केली आनी हें जेजून केलें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा बहिणींनो, आनी त्याच जेजून आमकां दिली ती मोरी. मोरी आमची माय. आनी तिणें सगळें जिवीत सॅक्रिफायस केलें. तिच्या पुता खातीर सॅक्रिफायस करतना ती जाणा आसली तिचो हर एक सॅक्रिफायस जावंक पावतलो. न्हय केवल मनशा रुपार आयिल्ल्या जेजू खातीर, बगार सगळ्या मनशा कुळा खातीर, तुज्या आनी म्हजे खातीर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 बाबा बहिणींनो, मोरयेचे हर एक दूख तिच्या दोळ्यांत तावन कितें घडलें गे थंयसर तिचो सॅक्रिफायस आसलो. खंयसर मोरी तिच्या पुताचे कश्ट अनुभव करताली गी त्या वेळार मनशा कुळा खातीर तिचो सॅक्रिफायस आसलो. खंयसर तिच्या पुता जेजू क्रिस्ताक बाचाव करचे खातीर, ताका व्हड करचे खातीर तिणें हर एक सॅक्रिफायस केलें गे. हर एकान ती म्हज्या आनी तुजे खातीर सॅक्रिफायस आसलो. तसो सॅक्रिफायस श्रेश्ठ मोगाचो सॅक्रिफायस आत्याच मायेची दुखीचे मिस्तेर आमी नियाळ करता. आनी आराधना वेळार आमी सगळे मनशाक जेजूक भेटून दिया. भाव भयणींनो, क्रिस्तोवांच्या मनशा कुळाक आज आराधना वेळार जेजूक भेटोवन दिया. कित्या खातीर? मोरी आमचे खातीर कस्तरली, ती आज आमकांय जेजूक भेटोवन दितली आनी आमचे कश्ट ती खंडिसावनी संतोशांत सुखांत ती बुद्ध दितली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 तर आमी उंड्या रुपार जेजूक आमच्या मदें आपोवया आनी आमचें जिवीत ताका समर्पूंक आमीच तयार जावया. म्हज्या सोनिया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोनिया, म्हज्या देवा,
मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा तुझो मोग करता सोमिया तुका हरगां दिता दनिया तुझो मोग करता तुका हरगां दिता मुझो सोमी म्हूण मानून घेता तुझो मोग करता सोमिया तुका हरगां दिता दनिया तुझो मोग करता तुका हरगां दिता मुझो सोमी म्हूण मानून घेता मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा Alleluia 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 ओय सोम्या हांव तुजो मोग करता सोम्या मोग करचो कितें म्हणलें तुवें आमकां शिकयलां सोम्या मोगाचें रूप तूं ह्या संवसारांत जावन आयिल्लोय मोग म्हळ्यार सोम्या ह्या संवसारांत आमी आशेवचे न्हय बगार आपणाक भेटून दिवचें म्हणलें तुवें आमकां शिकयलां सोम्या मनशा कुळा खातीर जेजू मनशाचें रूप तुवें घेतलें तुज्या देवपणाचो सॅक्रिफायस केलोय तुवें तुज्या देवपणाचे सक्तीचो तुवें त्याग केलो एका घडये मनशाचें रूप घाण गेलें सोम्या केदो व्हर तो मोग वो म्हज्या आनी साद्या मनशा सारको सोम्या तूं जालोय त्या कुडींत तुवें कश्ट सोंसले सोम्या त्या कुडींत आमची मनशां पगडां तुवें समजली समजून घेतली त्या कुडींत सोम्या आमचे कश्ट तुज्या कुडींत मेळयले आमचे खातीर ती दूख ती वळवळे ती सेकर्येक रितीची ती झोपितले कणमळे तुवें काण गेले सोम्या आमचे कश्ट तुज्या माथ्यार काण गेले तुवें आमचे वजन हाडू केले सोम्या असलो मोग केलोय जेजू तुवें आतांच मोग नियाळटावन जेजू आमी आमच्या दोळ्या मुखार हो मोग दवरतना सोम्या आमी कितले ह्या संवसारांत उणेपणाचे सोम्या हो चिंतूंक जायनातलो मोग तुवें दिलोय परते आमच्या खातीर जेजू तुवें भेटोवन दिलें सोम्या हो मोग नियाळटा आमी आज वस मोग आमी सोम्या करता आमी सोम्या तुजे दी हो मोग दाखोवंक प्रयत्न करता ह्या खातीर जेजू तुजे सकत मागून तुका आराधन करता आराधन हांव करता सोमिया सर पडून वंदिता दनिया आराधन हांव करता सोमिया वर पडून वंदिता दनिया आराधन हांव करता सर पडून वंदिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता आराधन हांव करता सर पडून वंदिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता
मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा Alleluia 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 Hallelujah, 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 hallelujah. हर गांज जो गुलाब जो स्तुति जो आमच्या मोकरच्या जो आमच्या कधी त्यागने सकरवेत केल्या जो आराधने मानतो गुलाब तुका तुझी तुका वंदन तुका तुझे मुखार सर पडता हूं धन्या तुझे मुखार आम्ही गलता हूं सर आम्ही तुका समर्पित हूं जेसु हालेलुया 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 येशुवे स्तोत्र वंदन आराधने ಸಮರ್ಪಣೆ ಸಮರ್ಪಣೆ ಆರಾಧನೆ ಸಮರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನೆ ನಮಗಾಗಿ ಕಷ್ಟಪಟ್ಟ ದೇವನೇ ದೇವ ಸುತನೆ ಆರಾಧನೆ ವಂದನೆ ಹಾಲೆಲೂಯ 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 ಮುಶ್ಯಂ ಬೋಬಿನಿನೋ इकडी बोरू या सोम्या मुखार आम्ही बसया सोम्याचेर आमी दिश्ट घालया या घडये आमी त्या देवान आमच्या खातीर सोंसल्या कश्टांचो उडास मोदी घडया मनशा कुळाक बरें करचे खातीर आमच्या सोम्यान कश्ट सोंसले जल्माल्या घडयेंत हांव न्हू मरता पर्यंत सगळ्या मनशा कुळाचे कश्ट आपणाचेर घेतलो म्हणून तो जाण आसलो ताच्या जल्माल्या घडयेंत हांव न्हू कुर्सार आपलो प्राण करच्या घडये पर्यंत संपूर्ण आपणाक बापाच्या कुशेक समर्पवंक आसा म्हणलें तो जाण आसलो आनी ह्या खातीर ताची जिविताची हर एक घडी आमच्या खातीर ताणें समर्पिली आनी इतलें मात न्ही ताची ताका जल्म दिली आवय ताणें आमकां दिली ह्या पुता खातीर कश्ट सोंसली बेतलेमाच्या गोरवांच्या गोठ्यांत हे जेजूक जल्म दिल्ली ह्या पुता बचाव करचे खातीर ते युवांत त्या काळोखांत कश्टांची वाट सोंपून इजिप्ताक झुजे संगी पळून दवरली देवाळांत ती सोपूत सुकून गेल्ल्या वेळार खळवळ्यांनी आक्लास बगुल्ली पुता कित्याक तुवें अशें केलें आमी तुका कितलें सोदून आसल्या आनी त्या पुतान जाप दितना हांवें म्हज्या बापाच्या घरांत आसा जें म्हण तुमी नेनासल्यात गे मिस्तेर समजनातलें तिका कितें ही देवाचें मांडवळ म्हणलें समजूंक कस मारताले तरी पूण दुखतालें तरी पूण सोंसून काण घेताली आपल्या काळजान आटयताली यस पुता खातीर शिमयांक बाळकाक घेवन देवाळान गेल्ल्या वेळार शिमयांची उतरां
तिने ऐकतना तिचें काळीज पापसरलें आनी ह्या वेळार ती संपूर्ण देवाच्या कुशीक आपणाक समर्पिता. एक घडीभर ती उतां उडास करया. पळय, ह्या बाळकाक मनशांनी तिरस्कार करचो एक गुर्त कसो नेमला. आनी एक दूख, एक दरेचे तालवारी बरी तुजें काळीज पापसितलें. हो बाळक इस्रायलांत सबारांक पडोवंक आनी सबारांक उठोवंक कारण जातलो. हे वरवीं सबारांच्या अंतस्करणांतली गोठाची चिंतना भायर पडटली. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हरिगान जेसो, होगलाम जेसो, महिमान जेसो, स्तुती जेसो, वंदन जेसो. बाबा बहिणीनो, ही गुंडायनी चित उतरां आमी परत्यान आयकोवया. मनशांनी तिरस्कार करचो गुर्त कसो नेमला. वय बाबा बहिणी, केन्ना बरें वायट ह्या संवसारांत आसले ती जेजू आयलो तेन्ना बरें दाखोवंक तो आयलो. पातकाचेर जैत व्हरूंक तो आयलो. तुका आनी म्हाका बंधनांत सुटका दिवच्याक तो आयलो. साबार ताका तिरस्कार करतले तरी पूण जेजून आमकां तिरस्कार करूंक ना. कल्वरीच्या दोंगरार ताका तिरस्कार केलो, ताचेच मनशांनी सांडलो. पूण बाबा भयणी, ते जेजून आमकां सांडूंक ना. कित्याक ताणें आमचो मोग केलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 एक दूख, एका दारेच्या तालवारी बरी तुजे काळीत पापसितली. मरी एक ही उतरां आयकत आसतना तिजे भितर एक तरान तिका ती बारीक आसली बरी भोगलें. कितें कस सुसूंक आसात म्हूण कळ्ळें तिका. ह्या पुता खातीर सूख भोगूंक ना. ह्या पुता खातीर कश्ट सुसूंक आसात. ह्या पुताचे कश्ट आपणाच्या दोळ्या मुखार देखूंक आसात. ह्या पुताच्या कश्टांनी एक आवय जावन मांडटेली जावंक आसा. अकरेची घडी पर्यंत ह्या पुता खातीर म्हजें जिवीत हांवें त्याग करूंक आसा, भेटूंक आसा म्हणलें. मोरी जाणा जाली आनी तिणें सगळें तुज्या काळजांत स्विकार केलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 हरगान जेसो, होगलाम जेसो, महिमान जेसो, स्तुती जेसो. अंतस्करणांतली गुटाची चिंतना भायर पडटली. वय बाबा भयणी, हर एकल्याक म्हाका आनी तुका त्या अंतस्करणांत देवाचें उतर आमचें तें खरें जालां. त्या अंतस्करणांत हर एक दीस देव आमचे लागीं उलयता, आमकां बऱ्या वायटीची समजुणी दिता, आमकां दैवीक संगती कळीत करता, देवाच्यो वाटो कळीत करता. मनशांनी सुकोन पडूंक नजो, मनशांनी वायट करूंक नजो, मनशांनी देवातून पयस वचूंक नजो म्हणलें. तो अंतस्करणा मारे पात आमकां कळटा, कळीत करता. हर एक अंतस्करणाचे गोटो हो देव उगडापें करता. तसलें ताणें आमचें तें केलां. अर्घ तुका सुमयांचेचो, होगलाम तुका सुमयांचेचो. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 तर आमी सक्कड एक घडी बरो सुमया करसिया, आमी देवाची स्तुती करया, ते गीत गावया आनी आमच्या देवाक आमी नवाडया. नावान जेजूच्या नावान जैत आमकां तें लाभता. हालेलुया. जेजूच्या नावान, जेजूच्या नावान सैतान तो फोड धांवता. जेजूच्या नावान रावच्या वखदा सांग कोण आमकां आडावंक शकता. जेजू जेजू जेजूच्या नावान जैत आमचें जावन आसा. जेजूच्या रक्तान
जेजूच्या रक्तान जेजूच्या रक्तान जैत आमकां ते लागता हालेलुया जेजूच्या रक्तान जेजूच्या रक्तान सैतान तडफोड धांवता जेजूच्या रक्तान रामच्या वखदां सांग कोण आमकां आडोंक शकता जेजू जेजू जेजूच्या रक्तान जैत आमचें जावन आसा जेजूच्या खुर्सान जेजूच्या खुर्सान जेजूच्या खुर्सान जैत आमकां ते लाभता हालेलुया जेजूच्या खुर्सान जेजूच्या खुर्सान सैतान चडपण धांवता जेजूच्या खुर्सान रामच्या वखदां सांग कोण आमकां आडोंक शकता जेजू जेजू जेजूच्या खुर्सान जैत आमचें जावन आसा जेजू जेजू जेजूच्या खुर्सान जैत आमचें जावन आसा हालेलुया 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 इकडी बोर आमी आमकां कालवारेच्या दोंगराक व्हरया आमच्या मोतींतच तें कालवारेचें दृश्य आमी नियाळ करया कुर्सार जेजू उमकळटा कूड तशी गयेल्या कुडींत रक्ताचे थेंबे सकला गळटात आनी जेजू वळवळे आटे विटे भोगता आनी सकयल कुर्सामुळे ताची आवय मोरी थंयसर आसा हर एक पुताचे आटे विटे वळवळे दूख हें पळयतना तिच्या काळजाक सुरी घाल्ले बरी जाता ती कोसलून पडले बरी तिका भोगता तिच्या दोळ्यांतल्यान दुकां गळटात वयर पळयता आपल्या पुताक कांय करूंक शकना ती आपूण पुता बचाव करतली चिंता जायना पुरते आसा एकपण एका आवयन ह्या पुताक मोरच्या पुताक पळयचे असल्या स्थितीर कितें काळजाची भोगणां दिशी एक घडीभर चिंत बाबा भयणी ती आवय त्या पुता खातीर असले कश्ट सोंसता आनी आज त्या पुताच्या जाग्यार तुका आनी म्हाका तिणें दवरला त्या पुताच्या जाग्यार तूं आनी हांव आसा भावा भयणी पण आयची परिस्थिती विंगड आसा जिविताचे कालवार दोंगरार तूं कश्ट सोंसतना हांव कश्ट सोंसतना आमच्या जिवितांत एकसरपण भोगतना आमच्या जिवितांत आमी दिसपट्टे आमच्या कुटुंबांनी घरांनी जायते कश्टांचे बरें वयतना आमच्या दोळ्यांतली दुकां वळटा आसतना
जावं पुरो आमी त्या रातीच्या वेळा सकडं न्हिदोनातल्या वेळार आमी भोवशा थंय खंतीन बुडोन त्या बेड्डार त्या काटयेचेर आमी दुकां गळयतना कोण आमकां पळोवंक ना पूण मोरी भावा भयणी तुजी आनी म्हजी दुकां पुसता. कलवरीच्या दोंगरार ती असहायक जाल्ली. तिच्या पुताक कांय करूंक जावं ना तिका, पूण आज त्या जाग्यारांतल्या म्हाका आनी तुका म्हजी दुकां ती पुसता, म्हज्या जिवितांत सांगात दिता, म्हज्या कश्टांत म्हाका जेजू लागीं ती व्हरता, म्हज्या काळजाचे गायी ती गूण करता. कसलें बागपणचें असली एक आवय म्हाका दिल्या. ही घडी भर आमी कालवारीच्या दोंगराक या उबे रावया, त्या कालवारीचो अनुभव आमी करया. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसो. तुमचे सगळे असो. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसू मिया. येणे जेजूची आवय आवयची बहीण क्लेयोपासाची पतीन मरी आनी मागदलाची मोरी ताच्या कुर्सा बगलेन उबी आसली. आपले आवयन आनी तिचे बगलेन आसलेल्या मोगाचे शिसाक पळोवन जेजून आपल्या आवय लागीं म्हळें, स्त्रिये पळय हो तुजो पूतो. आनी उपरांत शिसाक तो म्हणा लागलो, ही तुजी आवय. त्या घडयेंत हांव त्या शिसान तिका आपणाची करून घेतली. देवाची उतर ये वाकणी तुका क्रिस्ता. ही घडी बरोबरशा बाबा भयणीनो, जेजूचे जिवितांत कितें सकट केलां म्हाका आनी तुका सकट गोत्त आसा. पयलें असर जेजून काना शहरांत केल्लें आनी थंयसर कोण आसली ताच्या सांगाता मोरी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. बाबा भयणीनो, काना शहरांत पयलें असर हें करतना मोरी थंयसर आसली. वायन उणो पडलो आनी तो वायन उणो पडल्या वेळार तो भरती करूंक घरची मोरयाद राखचे खातीर मोरी थंयसर जेजू लागीं वता आनी सांगता तांकां वायन ना, तांकां वायन ना. पयलें असर हें जेजून मोरयेच्या सांगातपणान केल्लें. आनी आमान इपत बाबा भयणी केवल वायन मात्र न्ही तिणें भरती केलो दिल्लो, बागार त्या घडये त्या आवयन आमकां जेजूक दिल्लो. हे दळमशीर जेजू कसो आपल्या कुटुंबा संगे जियेल्लो परगड जिणेक तेन्ना पांय दवरलो आनी ह्या घडये हो जेजू म्हजो पूत न्ही तुमचे खातीर आसा. तुमच्या जिवितांत उणेपण पडटा आसतना, देवाचें प्रत्येक रितीन कुरपेचें उणेपण पडटा आसतना, मनशाच्या अस्ककान भरता आसतना भरती करूंक हो म्हजो पूत आसा म्हणलें मोरयेन समजोन जेजूक आमचे खातीर दिल्लो. हें पयलें अजाप. आनी आमी जाणां त्या घडयेंत हांव जेजून केलीं अजापां. जेजून कोडकारां नितळ केलें, जेजून कुर्ड्यां दिश्ट दिली, जेजू मोन्या उलयशें केलें. 12 वर्सां रक्तस्रवान कश्ट ज्या स्त्रियेक जेजून
तिथेच रक्तस्राव बंद केलो गुण केले जायराच्या दुयेक जिजून जिवंत केले शतपथच्या साकरा जिजून बरें केलें कुड्या भारती मेव दिश्ट दिली देवसार लागल्या मनशाक ताणें देवसार सोडयलो नाल्कोतीच्या मनशाक जेजून गुण केलें 30 आनी 8 वर्सां आशिल्लो पितळा कडेन असल्या त्या पिडेस्ताक जेजून गुण केलें कोणें ताका येदोळ कांय करनातलें जेजून ताका गुण केलें 10 जण कोटकार बसून येतले मार्गार तांकां जेजून बरें केलें 5,000 लोकां जेजून उंड्या मास्टेन वाडले वाटेर तूं येतना लोक ताजे लागीं ताजी सावळी पडून नागतालो जी सावळी पडून लोक गुण जालो पेद्रूच्या ससूमायक जेजून गुण केलें आर्यकराक जेजून गुण केलें मेल्ल्या लाजराक जेजून पोरणांतलो जीव केलो कितें करूंक ना जेजू बरें करीत गेलो जेजू अजाप करीत गेलो जेजू शिकून दिवनच गेलो आनी आखरेक जेजून केल्लें आखरेचें कार्य कसलें कुर्सार जावन प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. बाबा भयणीनो हाच्या वांजेलांत आमी आयकल्लें हे जेजून केल्लें आखरेचें वर्तें कार्य जेजू कुर्सार कळटलो जेजू दुखीन वळवळटालो आगोर उडी तो बगतालो कुर्सार त्या किळ्यांचेर 3 किळ्यांचेर ताची कूड उमकळटली आनी ह्या वेळार जेजू सकला पडयता ह्या कुर्सा मुळांत उबी आशिल्ली ताची आवय मोरी आनी एका कुशीन आसलो जुवांव तसो शीस आनी जेजू थंयसर आसल्या आपल्या आवयक आनी तिचे बगलेनांतल्या शिसाक पळोवन तो म्हणटा स्त्रिये पळय वो तुजो पुतो केवळ ताची उतरां जुवांक सीमेत नातली बाबा भयणी कितें जेजून सांगलें सगळ्या मनशा कोळाक तातूंत हांव आनी तूं आशिल्ल्या प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. स्त्रिये वो तुजो पूत म्हणटा आसतना ह्या संवसारान जल्मली मनशा सैमान जल्मली हांव आनी तुमी हरएकलीं आमी देवाचीं भुरगीं हरएकलीं आसल्या मुरयेच्या हातांत जेजून आमकां समर्पिलें मुरयेच्या हातांत जेजून आमकां समर्पिलें आनी तें समर्पण केवळ उतराचें न्ही खरण्यांनी तुजे कश्ट तुजी कंत तुजे बेजाराय तुजे समस्ये तुजे जिणेंत तुजें उणेपण तुजी अस्कताय हरएकी देवाक थंयसर जेजून मोरयेच्या हातांत दिली कित्या खातीर जेजू जाणा आसलो मोरी सगळ्या मनशा कुळाक बचाव करूंक शकता ती जेजू कडेन मागून दिता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. अर्गांचेसो होगलापचेसो महिमांचेसो महिमा जेजू. आनी दुसरें जावन आसा बाबा भयणी जेजू परत्यान म्हणटा शिसाक पळोवन शिसाक तो म्हणा लागलो ही तुजी आवय त्या घडयेत न्हू शिसान तिका आपणाची करून घेतली पळया केदें व्हरतें ही तुजी आवय बाबा भयणी म्हणलें उतार जेजून कालवारेच्या दोंगरार म्हणलें तें उतर बाबा भयणी आस म्हणसर ती जेजू म्हणूनच येता ही तुजी आवय कोण एकलो पवित्र स्नानांत आमी जेजू ते जल्मात हांव हे उतार जेजू म्हाका आनी तुका म्हणटा ही तुजी आवय मोरी तुजी आनी म्हजी आवय आमचो मोग करची आवय आमचे खातीर त्याग करची आवय आमचे खातीर सॅक्रिफायस करची आवय आमचे खातीर मागची आवय आमकां देवा लागीं व्हरची आवय आमच्या जिवितांत आमकां बरेंपण शिकोवची आवय आमच्या जिवितांत देवाच्या गोपांत आमकां सांबाळची आवय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah.
हालेलुया हालेलुया. असली आवय देवान आमकां दिल्या आनी शिसान कितें केलें तिका आपणाची कर्ण घेतली. आज आमी मोरयेक आमची कर्ण घेवची. दुखी सैबिणीच्या फेस्ताक आमी करची तयारी. मोरयेच्यो 7 दुखी नियाळटा आसतना बाबा भयणी हर एक तिचे सॅक्रिफीस तिणें भोगले कश्ट तिच्या जिवितांतले हर एक संगती कितें त्या अग्नी सॅक्रिफीस केलो गी त्यो म्हज्या आनी तुजे खातीर केल्यात. तिका ताणें आपणाची कर्ण घेतली. आज मोरी म्हजी आनी तुजी आवय आमची आवय करून आमी तिका घेजय. आमी तिका स्विकार करीजय आनी मोरी आमची जतन घेता. तर बाबा भयणीनो आज आमी जेजू दर्शया. हे घडी बोरू आमी ह्या घडये मोरयेचे 7 दुखी आमी नियाळ करया. ह्या घडये आमी आमचे सगळें जिवीत जेजू सरशी आनी मोरये सरशी व्हरया. आमी आमचें जिवीत तांच्या हातान दिवया. मोरयेच्यो 7 दुखी ह्या घडये आमी नियाळ करता आसतना आमचे कश्ट आमची कंत दुखो बेजाराय तिका आमी समर्पया. जेजूक आमी समर्पया. सगळ्या मनशा कुळा खातीर ती मागता. आज हांवें आनी तुमी ह्या आराधना वेळार मोरयेच्यो दुखी नियाळ करतना सगळ्या मनशा कुळा खातीर आमी मागया आनी तांकां आमी जेजूक भेटून दिवया. बाबा भयणीनो भोवसूस आमी भोगतीपणान ह्या साक्रामेंतांत जेजूक आमी आमकां आमी समर्पीत आसतना मोरये मायेचे कश्ट आनी तिच्यो दुखी आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. ह्या घडये मोरयेची पयली दूख आमच्या दोळ्या मुखार हाडया आनी ती जावन आसा मोरी सिमियोनचो प्रवाद आयकत आसतना दुकान कश्टान ती भरता. सिमियोनचो प्रवाद बाबा भयणी आतांच हांवें तुमकां वाचून सांगलो. लोकांच्या वांजेरांतलें उतर तुमी आयकलें. आपले तुवें जल्म दिवचो वो पूत सबारांक पडोवंक कारण जातलो. सबारांक उठोवंक कारण जातलो. तिरस्कार सो गुर्त जातलो. एक बाली तुजे 2 तरेचे तालवारी बरी तुजें काळीज पापशीत येयली. हो प्रवाद सिमियोन केलो. तिच्या जिविताचे कश्ट तिच्या दोळ्या मुखार दवरले ताणें. आनी ह्या मारी पात कितें सुसूंक आसा तें सगळें चित्रण तिच्या दोळ्या मुखार आसलें. बाबा भयणी हांगासर आमचें जिवीत जेजू मुखार हाडया. मोरयेन सक्कळ स्विकार केलें. तिरस्कार असो गुर्तू जेजू. आज बाबा भयणी बरें करतल्या मनशाक संवसार तिरस्कार करता. आज बरी जिणें जियेतल्या मनशाक संवसार तिरस्कार करता. आज मोग करतल्या मनशाक संवसार तिरस्कार करता. बरें करतल्या मनशाक आज संवसार कश्टिता. मोरयेन कितें भोगुल्लें जेजून कितें भोगुल्लें आयच्या संवसारांत आमी भोगून आसा. जेजू मुखार हाडया. बाबा भयणी तूं कश्टाय तुज्या जिवितांत तुवें असल्या कश्टां बली जालाय. तुका तिरस्कार केला तुज्या बरेपणा खातीर. तुज्या मोगा खातीर तुका तिरस्कार केला. तुज्या देवा खातीर तुवें कोणेय तिरस्कार केला. सोमया लागीं तुका आस समर्पण दी. ह्या घडये 2 तरेचे तालवारी बरी तुजें काळीज पापसलां. मुस्तबटी तुज्या जिवितांत ही तालवार तुका तालवारीन सांसयलां. तुजें काळीज तुजे भितर दूख भोगून आसाय. मोतीचे बेजारे भोगून आसाय. बाबा भयणी मोरयेक आनी जेजूक ह्या घडये तुका आज समर्पण दी. हो बाळोक सबार आनी पडोवंक सबार आनी उठोवंक कारण जातलो. आनी अंतस्करणांतले गुर्तो भायर घालतलो. जेजू आज आमकां सगळे जिविताच्यो वाटो कळीत करता. भरोशान बरया. आमच्या जिवितांत आमच्या समस्यांनी जेजू कडेन येवया. तुमचे समस्या जेजूक भेटया. मोती तुका भोगता कितें करचें कळना. माग जेजू कडेन ह्या घडये.
अंतस्कराचे गुट उक्तेगलो करतलो सुमी तुझे मुखार आसा. तुझ्या जिवितान कित्याक अशें जाता, कित्याक हे कश्ट जातात तुका समजना. माग जेजू कडेन तो तुका उक्तें करता, तो तुका तूं उगडापण करता. सगळें सुमयाक समर्पून दी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. असो जमका दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्री आमी तर तूं सदैव फावट तुजी कुशीचें जेसो. भगवान मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्री आमी तर तूं सदैव फावट तुजी कुशीचें जेसो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्री आमी तर तूं सदैव फावट तुजी कुशीचें जेसो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्री आमी तर तूं सदैव फावट तुजी कुशीचें जेसो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे